बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावनो बहिणीनो, सोम्यान आमकां एक नवो दीस आज फोव केला. ह्या नव्या दिसा सोम्याच्या हजारपणांत रावून हो दीस आराम करूंक आमी हांगासर आसा. किर्तनकार आमकां सांगता, सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां, म्हज्या उजव्याक तूं आसा देखून हांव केदींच हालसो ना. सदांच आमच्या दोळ्या मुखार आमच्या सोम्याक दवरून ताका अर्घ होगळाप दिवन जियोंक आज ह्या पवित्र आराधना वेळार आमी कृपा जोडून घेवया. सोम्या जेजूक बपूय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावन गीत आराधन तुका सोम्या आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K17 पान संको 150 पेज 156 K17. तुझे मुखामोळ पळोवंक आशेता, तुझ्या हजारपणांची येवंक आशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. तुझ्या मुखामोळ हांव पळोवंक आशेता, तुझ्या हजारपणांची येवंक आशेता. सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता, ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंभेर पडून आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवणदारा, सर पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मोना आमची तुका भेटयता, सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. पळय सोम्या, आमची काळजां मोना तुका आमी आज भेटयता. आमचे सर्व सोम्या तुका आमी आज समर्पण दिता. दिंबेर पडो तुका आमी प्रणाम करता. तुजें आराधन करून आमी सदांच जियोंक आशेता. कित्याक आमच्या अस्कत कांयत तूं आमकां तुजें खरें बोळ दिताय. आमी एकसुरपणांत आसल्या वेळार तूंच आमकां संगात दिताय. सोम्या, कश्टा दुखांक पिडेचिडे गणवराक आमी वळख जाल्ल्या वेळार आमचे संगी रावून तूं आमकां बुजयताय, आमकां सोलोन व्हरताय. केदींच तूं आमकां सांडिनाय, केदींच तूं आमकां सोडिनाय. बघा, तुज्या कृपेन जियोंक आमकां फोव करताय. ह्या खातीर सोम्या, ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्गां दिता, तुका आमी वाखणटा, तुका आमी वंदिता आनी आमकां आमी तुका समर्पण दिता. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाताय, म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाताय, म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय, ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका, आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका, दिंभेर पडून आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सोडवणदारा,
सरपडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया आमेन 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 हालेलुया. बघाच्या भावांनो बहिणीनो, मोरये मायेक लदीनेन दिल्ल्या विविध त्या बिरुदा विशयांत आमी हर एक दिसा नियाळ करता आनी आज आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा मोरी धाड्याचो बुरूज म्हणून. आमी जाणा मोगाच्या भावांनो भयणीनो, थोडे सुंदर जागे घरां टेंपलां वा ध्यानाची केंद्रां वयल्या सुवातेर आसतात, उंच सुवातेर आसतात, दोंगराच्या माथ्यार असले सुवाते आसतात. सबार पूर्ण शेतां आमी पळयल्यांत तसल्या जाग्यार आसतात. आमी थंयसर वचूंक आशेत हांव एक पवित्र जागो म्हूण तसल्या जाग्याक आमी वळखून घेता. थंयसर एक हावो वेगळोच आसता, कितें चड आवाज आनी थंयसर आसना, वाहन आसूं या हेर आवाज थंयसर आसना आनी असल्या जाग्यांनी आमकां मागण्यांत वेळ करसूंक चड संतोश जाता. पयत पुस्तकांत पोरण्या सोल्ल्यांत तशेंच नव्या सोल्ल्यांत पर्वतार आसचो तो जागो प्रार्थना वा देवाक भेटचो जागो म्हणून लोक समजता. सबार कडेन असल्या संगती विशयान आमकां वाचूंक मेळटात. जेजूस खुद्द लोकां थावन वरे विंगड उबार जाग्यार वचून मागण्या केल्ल्या विशयान ती आमी वांजेलांत वाचता. मोरये मायेक सर केल्लें तें बुरूज म्हणटा आमी, मोरी धाड्याचो बुरूज म्हणटना तें बुरूज एक उबार मंदीर म्हूण येत. एक उबार मंदीर. धाडो म्हणल्यार शब्द आमकां अर्थ कळीत आसा. धाडो म्हळ्यार हस्तीचो दांत म्हूण आमी समजता. तो मोलादीक जावन आसा आनी रंगान धवो आसता. आयवरी म्हूण आमी सांगता इंग्लिशांत. अशें मोलादीक धाडे वापन केल्लें मजबूत मंदीर मोरयेक सरी केलां. मोलादीक धाडे वापरून तयार केल्लें मजबूत मंदीर ताका मोरयेक सरी केलां. धाड्याचो मोरी धाड्याचो बुरूज म्हणून आमी तिका आपयतना. पयत पुस्तकांत गितांतलें गीत ह्या पुस्तकांत सॉंग ऑफ सॉंग्स म्हणटा आमी 7वा स्वर 5वी ओळ आमकां अशें म्हणटा, तुजी गोमटी हस्ती दांताच्या बुरुजा सारकी. ही उतरां स्त्रियेक वर्णितना वापरलेलीं थंयसर जावन आसात. धाड्याचो बुरूज सोबायेची उंचाय जावन आसा. ताचो रंग दुदा सारको धवो आनी नितळ. थंयसर दवसान वा पर्जळ आसा. जेदवा सुर्याचे प्रकाश त्या बुरुजाचेर पडटा तेदवा प्रतिफलान उजवाड सडयता. आनी ह्या दिशेंत मोरी धाड्याचो बुरूज म्हणटना मोरये थंय आसलेली ती पवित्रकाय आनी पापकत नासलेली आत्मीक ग्रेस्तकाय ह्या लदिनेच्या उतरांनी आमी वर्णिता.
मोरये माहिती आसली ती पवित्रकाय आनी पापकत नासलेली आत्मीक ग्रेस्तकाय, विशेष आत्मीक ग्रेस्तकाय आमी मोरये थंय पळयता आनी तें वर्णन करचे खातीर हें बिरूद मोरयेक दिल्लें आसा धाड्याचो बुरूस. मोरयेचें स्थान देवाक लागीं उंचायेचेर आसा आनी तिचे थंय आमी देवाक लागीं जावची वाट पळयता. मोरये माया कशें आमी बिरूद दिता आसतना तिचे थंय आमी देवाक लागीं सरची तसली वाट आमी पळयता म्हूण आमी वळखून घेता. आमकां आपल्या जिणेचें निदर्शन दिवन निर्मळ जिवीत जियोंक मोरी सदांच प्रेरण जावन आसा. नितळ निर्मळ पवित्र जिणी जिवच्याक मोरयेचें तें प्रेरण, मोरयेचें तें आदर्श सदांच आमच्या दोळ्या मुखार आसा. धाडाचो बुरूज जावनाच्या मोरयेची मजत आज आमी घेवया आनी आमच्या रायान जेजून भेट दिवचो एक बुरूज आमी जावच्याक आयच्या दिसा प्रत्येक जावन पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. आमकां हर एकल्यांक आपोवणें आसा, सोम्यान आमकां दिलां पवित्रपणान जियोंक, नितळ निर्मळ जिणी जियोंक, एक भागेवून जिणी जियोंक, सोम्यांक मानवून तसले जिणी जियोंक. पूण सुबारपोटी आमच्या जिणेंत आमी सलवता, विविध तरांच्या वायटाक आमी वळख जाता, आमी अस्क जाता, वायटाचें जैत व्हरूंक आमकां बळ पावना. आनी ह्या वेळार आमकां मजत आसा पवित्र आत्मो. सोम्यान आमकां दिल्लो तो आत्मो मजतदार जावन दिल्लो तो आत्मो जावन आसा आनी तो आत्मो आमकां बळवंत करता. हर एक दिसा आमच्या कुडीचे हर एक विश्वे आमी पवित्र आत्म्या भेटोवन दिवन त्या पवित्र आत्म्याच्या अभिशेक खातीर मागता आसतना ताचे तावन ती दैवीक सकत आमचें तें वाळटा. आनी आज ह्या पवित्र आराधना वेळार आमी तेंच करया. देवाच्या त्या पवित्र आत्म्याक आमचे ते जियोवच्याक आमी आपोवया. म्हजे तें जिये पवित्र आत्म्या, सदांकाल जिये देवाच्या आत्म्या, म्हजे तें जिये म्हणून त्या पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको J18, पान संको 141 पेज 141 J18. आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरून पवित्र आत्म्याक आमी ताणेवया. सताचो तो आत्मो, उजवाडाचो तो आत्मो, कृपेचो आत्मो, निरंतर आमकां जीव दिवचो आत्मो, त्या आत्म्या थंय आमी जियोवच्या ताचो आदार मागया. मोचे थंय जिये पवित्र आत्म्या, मोचे थंय जिये पवित्र आत्म्या, सदांकाल जिये देवाच्या आत्म्या, सदांकाल जिये देवाच्या आत्म्या. मोचे थंय जिये, मोचे थंय जिये, मोचे थंय जिये, मोचे थंय जिये. ये पवित्र आत्म्या म्हजे मन तूं नितळ कर. ये पवित्र आत्म्या म्हजे चिंताप तूं निर्मळ कर. ये पवित्र आत्म्या म्हजे खाळीस तूं खालतें कर. जिवीत म्हजें तूं बळें कर. ये पवित्र आत्म्या म्हजे देवोन ये. ते दैवीक सक्तेन म्हाका भरून चलोवन व्हर. मन मोजे नितळ कर, चिंताप मोजे निर्मळ कर. मन मोजे नितळ कर, चिंताप मोजे निर्मळ कर. काळीज मोजे कालतें कर, जिवीत मोजे बळें कर. काळीज मोजे खालते कर, जिवीत मोजे बळें कर. काळीज मोजे कालतें कर, जिवीत मोजे बळें कर. मोजे कालतें कर, जिवीत मोजे बळें कर. मोजे थंय जिये पवित्र आत्म्या, मोजे थंय जिये
पवित्र आत्म्या सदा काळजी घे, देवाच्या आत्म्या सदा काळजी घे, देवाच्या आत्म्या मोचे थंयची ये, मोचे थंयची ये, मोचे थंयची ये, मोचे थंयची ये. मागे आम्ही पवित्र आत्म्या लागी, हे पवित्र आत्म्या म्हज्या दोळ्यांक तूं खरी दिश्ट दी. ह्या संवसारांत कितें सकट हांवें पळय जाय तें पळोवन तुका महिमा दिवंक म्हज्या जिबेक तूं लगाम दी. हर एक हांवें उलोवची उतरां तुका मेसोवन तसलें जावं दीत. म्हज्या कानांनी तूं उतरां घाल, दैवीक संदेश म्हाका उगडाप कर. म्हज्या मनान म्हाका जनवाय दिवन सर्गीच्या वाटेन समकोंक हे पवित्र आत्म्या म्हाका तुजो आधार दी. हे पवित्र आत्म्या दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी, जिबेक म्हज्या लगाम दी. दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी, जिबेक म्हज्या लगाम दी. कानान म्हज्या उतरां घाल, मनान म्हज्या जनवाय घाल. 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 मोचे थंयची ये, पवित्र आत्म्या मोचे थंयची ये, पवित्र आत्म्या सदां काळजी घे, देवाच्या आत्म्या सदां काळजी घे, देवाच्या आत्म्या मोचे थंयची ये, मोचे थंयची ये, मोचे थंयची ये, मोचे थंयची ये. आमचे दोन्ही हात आमी मुखार दवरया. हे आमकां हात सम्यान दिल्ले आसात. हे आतां मुखांतर बरेंपण ह्या संवसारांत आमी करचे खातीर, देवाची बेसांवां ह्या संवसाराक आमी दिवचे खातीर. जर आमचे हात आज अस्कत जाल्यात, बरेंपण हाडूंक शकनात, तरी हात आमच्या सम्याक आमी आज भेटया. पवित्र आत्म्या लागीं मागया, हातांक म्हज्या बोळ दी. पवित्र आत्म्या हांवें करचे हर एका कामांत, ह्या म्हज्या हातां म्हज्या पांयांनी करचे हर एका कामांत हे पवित्र आत्म्या तुझे दैवीक योजन जारी जावच्याक म्हाका तुजी कृपा दी. म्हजी जिणी तूं सुफळ कर. हे पवित्र आत्म्या म्हजें जिवीत तूं सुफळ कर. हातांक म्हज्या बोळ दी, कामांक म्हज्या फळ दी. हातांक म्हज्या बोळ दी, कामांक म्हज्या बोळ दी. पांयांक म्हज्या सांबाळ वर, जिणी म्हजी सुफळ कर. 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 मोचे थंयची ये, पवित्र आत्म्या मोचे थंयची ये, पवित्र आत्म्या सदां काळजी घे. देवाच्या आत्म्या सदां काळजी घे. देवाच्या आत्म्या मोचे थंयची ये, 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 मोचे थंयची ये.
पवित्र आत्म्याची मजत आज आमचे खातीर मागता आसतना प्रत्येक जावन आज आमी अर्गां दिता आयच्या दिसा जल्म दिवस आचरण करच्या आमच्या भाव भयणीच्या जिविता पासत तांच्या जिवितांत देवान उतल्या सर कृपे देण्या पासत आज जल्मा दिवस आचरण करतात किरण लॉरेन्स फेर्नांडीस बेंदूर वेल्तावनू डॅरिल डिसोजा डिसिल्वा हाँगकाँग तावनू ज्योति डिसोजा मुल्की तावनू स्टेला फेर्नांडीस पेरमुदे तावन डेनिस मेनेझिस सिंगापूर किरण फेर्नांडीस बेंगलुरु क्यारा डिसोजा ओलिवर विल्फ्रेड कुएलो अशोकनगर हांकां समेस्तांक जल्माचे उल्हास आज आमी पटयता आसतना देव तांचेर धराळ आशिर्वादां वतून म्हणून आमी आज मागता सांगतास आज आपल्या याजकीजिनियेचो बंगारोत्सव आचरण करता मनादिक बाब सिल्वेस्टर रेगो एसवीडी सांगतास काजार दीस आज संभ्रमता जविता आनी नंदन तांच्या त्या जिविता पासत तांच्या जिवितांत देवाने सर देणी तांकां दिवन सोलून व्हेल्ल्या पासत आज आमी अर्गां दिवया सबार हांगासर अर्गां दिवंक आमकां सांगलेलें आसा तांकां देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत थोड्यांची नांवां हांगासर आमकां मेळिल्लीं आसात आमी वचून सांगता सांत आंतोनीच्या मनाक आज अर्गां दिता विन्सेंट फेर्नांडीस जेसी आनी आल्बन डिसोजा बेंदूरू संता बोस्टा फेर्नांडीस होन्नावर रॉन्सन आनी विनिटा डिसोजा लोरेटो आनी मारिया फिलिप लुईस मूडबिद्री हे आमच्या सर भाव भयणी पासत आनी आमच्या जिवितांत सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणा पासत ताका आमी अर्गां दिवया अर्गां तुका सोम्या जेजू अर्गां तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू होगलाप तुका सोम्या जेजू स्तुती तुका सोम्या जेजू सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू वंदन तुका सोम्या जेजू सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 सभाजनांनी मुगाच्या बाबन आमकां ते सावा विविध दिल्ले आसात तांच्या कश्टा दुखांत तांणी उलो मारला हांगासर आराधना वेळा तांचे पासत मागोवंक बऱ्या भलायके पासत आज मागोवंक सांगला तेरेजा रेगो बेळवाय तावनू तशेंच बऱ्या भलायके पासत मागोवंक सांगला जुलियाना पिंटो केलराय शॉनेट शेल्डन डिसोजा ताचे पासत मागोवंक सांगला तशेंच गेल भगिनी पासत आमकां कोणी सकड मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयलें आसा तांकां हर एक क्लास ह्या वेळार मुडास करया सोम्या जेजूक आमी तांकां भेटोवन दिवया तूं म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो म्हूण सोम्यान आमकां म्हणा म्हजो आदार तुमकां निरंतर हांव दितलो म्हूण सोम्यान आमकां बसयला ताचे त्या बसोवणे प्रमाणे सदांच तो आमचे थंय विश्वासी रावता म्हणून परवशान सोम्याक आमी सांगया आधार म्हाका तूं सोम्या जिणयेंत आधार म्हाका तूं चिनयेन आधार म्हाका तूं सोम्या चिनयेन आधार म्हाका तूं सोम्या आधार म्हाका तूं सोम्या चिनयेन आधार म्हाका तूं सोम्या चिनी मोची उजवाडांत जियेव चिनी मोची उजवाडांत जियेव आधार म्हाका तूं सोम्या आधार म्हाका तूं सोम्या आमच्या कुटुंबांनी अंतरल्या सर आमच्या भाव भयणीक सोम्याक ह्या वेळी आमी भेटोवन दिवया सबारच्या कुटुंबांनी विशेष तरेचें दूख आसा अकालीक मरण जाल्ल्या वरवीं त्या कुटुंबा सनाकी आमी ह्या वेळार भेटया वितराच्या पिडेशिरेन
सभाजन भाऊ बहिणी आसा तांकां आमी समर्पण दिवया. विशेष तरेचो नश्ट अनुभव करचे आसात, जिणेन कंगाल जाल्लीं आसात, निराश जाल्लीं आसात, आमच्या सर भाव भयणीक सुमेच्या पांयांतले आमी आज दवरया. अंतरले आमच्या भाव भयणी समी आज उडास काडटा. देवादीन वालेरियन फेर्नांडीस कुटुंबांत अंतरल्या पासून मागोवंक सांगला. विन्सेंट फेर्नांडीस तशेंच नोरोना आनी साल्डाना कुटुंबांत अंतरल्या पासून पीटर नोरोना कॅनडातावन मागोवंक सांगला. पॅरीस कुटुंबांत अंतरल्या पासून मागोवंक सांगला. सॅम आनी मेल्चिस आनी कुटाम मालवान मागता. आमी आज देवादीन जोसेफ आनी एलिझाबेथ मिरांडा, देवादीन मायकल आरान्ना पोवाय, देवादीन जोसलिन डिसोजा मालाड, देवादीन कॅरन मिंगेल गोम्स, देवादीन थॉमस मेनेझिस शंकरपुरा, इजबेल्ला आनी जोसेफ मिरांदा केलराय, देवादीन स्टीफन गोवियस सांता क्रूज, देवादीन फ्रँकी पायस देरेबायल, अलेक्स डिसोजा मुंबई, देवादीन जोसली डिसोजा ऑर्लेंड, देवादीन पीटर आनी कार्मिना डिसोजा मुंबई. पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासून आज आमी प्रत्येक तरान मागता. मागोवंक सांगलें आसा सिल्विया डिकोस्टा आनी शांती नोरोना कुवेट. दुसऱ्या वर्साच्या उडासाक आज आमी मागता देवादीन पास्कल डिमेल्लो, देवादीन लुरिना क्लारेसा मोंतेरो सुरतकाल. पुलगत आत्म्या पासून मागोवंक सांगला आनी गरजेवंत आत्म्या पासून रिमा साल्डाना कुलशेकर, देवादीन जॉन डिसोजा बेलतंगडी 20 आनी 7 वर्सां उडास आज काडटात. कुटुंबादारां देवादीन विलियम डिसोजा हैदराबाद मागता. आमी देवादीन चार्ल्स मर्लिस अंधेरी आनी लिओनेल बेलतंगडी हे आमच्या मोगाच्या भाव भयणीक आनी आमच्या कुटुंबाच्या अंतरल्या सद्यांक सम्याक आमी भेटोवन सम्याचो आदार तांचे पासून मागया. आधार म्हाका तूं सोमियाची, आधार आमकां तूं सोमिया, आधार आमकां तूं सोमियाची, आधार आमकां तूं सोमिया. जिणी आमची उजवाडांत जियेव, जिणी आमची उजवाडांत जियेव, आधार आमकां तूं सोमिया, आधार आमकां तूं सोमिया, आधार आमकां तूं सोमिया. जेजू म्हणटा हांव जावन आसा दाखवाल तुमी फांटे म्हजे ते एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात, म्हजे बिने तुमी कितेंच करूंक शकनात. सोम्या ते आमी सदांच एक जावन रावूंक अशें हांव ताचेर एकवटान रावूंक आमी अशें हांव ताणें आशेवची बरी फळां आमच्या जिवितान आमी दिवंक अशें हांव. आनी ह्या खातीर ह्या वेळार आमकांच आमी खालते करुया. सोम्याचे आशिर्वाद भोखालतेपणी आमी स्विकार करया.
पान संको 25 A15 आमच्या दैविक गायना बुकांनी. येसुमिया येदनिया तुझ्या मंदिराची आशेता. येसुमिया येदनिया तुझ्या मंदिराची आशेता. येसुमिया तुझ्या मंदिरात येऊन तुझे उतार ऐकता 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 ऐकता. येसुमिया येदनिया तुझ्या मंदिराची आशेता. येसुमिया येदनिया तुझ्या मंदिराची आशेता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. बघाच्या भावनो भयणीनो, आता आमी आयकलें बुवापुरब्याचें गीत. ये सोमिया ये धनिया तुझ्या मंदिरांत हांव जियोंक आशेता. सोम्याच्या हजारपणांत, ताच्या कृपेंत, ताच्या मोगांत सदांच जियोवची आशा आमच्या काळजाची जावन आसा. आनी बापूय देव क्रिस्ताच्या ह्या बलिदानाक आमी येता आसतना ती आमची आशा आमचो सोमी जारी करता. आमची ती खतखती आशा ताच्या मुखार आमी दवरता आसतना ताची वर्ती कृपा, ताची बेसांवां, ताची आशिर्वादां तो आमकां दिता. मात्र न्ही, आमी ताच्या मोगांत, ताच्या कृपेंत, ताच्या त्या दैवीक सक्तेन भरच्याक तो आमकां आदार दिता. हें सत आमी आज वळखून घेवया आनी आमकांच आमी सोम्या मुखार दवरया. सांगपूर आमच्या जिवितांत सबार तरेची अस्कत काय आसा, उणेपण आसा. परत परत आमी बरें करीत जाय म्हूण आशेल्यार आमी बरें करूंक शकना. कितें वायट सकत आमकां दोसता तर ते सकट ह्या वेळार ह्या आल्तरी समोर आमी दवरया. सोम्याच्या सक्तेन हर एका वायटाचें जैत व्हरून कृपेचें जिवीत, देवाक मानवूचें जिवीत जियोंक ह्या सोम्याचो आदार आमी मागया. आमची पातकां वळखून बक्षांनी मागून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडांत उसारून, वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासून बगेव सदांच अंकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा शांतीच्या बापा, शांती समाधान करता तांकां तूं तुजी भुरगीं म्हणटलोय म्हणून जेजू वरवीं तुवें आमकां शिकयलाय. खरे आनी शाश्वत शांतीची बुन्याद जाता तसली नीत स्थापूंक निरंतरी वावरूंक आमकां उर्बा आनी बळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता.
ससनाच्या ससना. आमेन. साम पावलून रोमाकारांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, हांव सुवार्थेक लजना, कित्याक सतमंतल्या प्रती एकल्याक पयलें सुदेवांक तशेंच हेरांकी तारण दितली देवाची सकत ती. कित्याक सुरूत थावन अखेर पर्यंत भावार्था मारिपात देवाची नीत मनशां कशी लाभता तें हे सुवार्ते वरवीं उगडापें केलां. जशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, नितीवंत मनीस भावार्था मारिफात जियोंक पावतलो. पूण आपल्या खोटेपणा वरवीं सत परगट जायनातले बरी आडवारतल्या देव भिरांत नातलेल्या मनशांच्या सर खोटेपणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीत थावन देंवन आयलोलो आतां दिसून येता. कित्याक देवा विशांत मनशांनी समजून घेवंक कितें साध्य आसा तें सगळें तांच्या दोळ्यांक स्पश्ट दिसता आनी तें देवानच तांकां स्पश्ट कळीत जायशें केलां. संवसार रचलेल्या लागायत देवाचे अदृश्य गूण म्हणजे ताची शासनीक पदवी आनी देवपण ताणें रचलेल्या वस्तूंनी मनशाच्या गिन्यानाच्या दोळ्यांक दिश्टीक पडटात. तशें जाल्ल्यान कसलेंच नीब दिवंक तांकां आस्पद ना. देवाक ते वळखतले जाल्यारय तो देव म्हूण ताका फावो तो मान दिवंक वा अर्गां दिवंक तांणी इन्कार केलें. तशें जाल्ल्यान सर तांचें चिंताप व्यर्थ जालें आनी तांच्यो दाड्ड्यो मती अंधकारान भरल्यो. आपुणूच बुदवंत म्हूण लेखतले ते निजायकी पिशे जावंक पावले. तांणी अमर देवाची महिमा विनाशी मनशांच्या सुकण्यांच्या मनजातीच्या आनी जीवदाळींच्या रोपण्यांनी बदलून घेतली. ह्या तांच्या पिशेपणाक लागून तांच्या काळजाच्या बुरश्या वोंदवण्या अधीन देवान तांकां सोडून सोडल्यात. अशें एकामेका मान होगडावंक कारण जातात तसल्यो करण्यो ते आदारूंक पावले. देवा विशांतलें सत तांणी फोट म्हूण काडलें. रचणारा बदलाक तांणी रचनेक आराधन करून तिची सेवा केली. देवाक स्तुती फावो सदां काळ. आमेन. देवाचें उतर हे आमची जबाब अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताच्या हातांचो वावर परगडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही संगत सांगत आसा. एक रात दुसऱ्या रातीक ही खबर कळीत आसा. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. शब्द ना, उतर ना, तांच्या ताळ्याचो आवाज आयकूंकूच येना, तरी तांचो ताळो प्रतिमेचेर शेकान शेक घासता. तांचो संदेश संवसाराच्या पंथाक पावता. अंतराळ देवाची महिमा वर्णिता. उद्गार उबे रावया. हालेलुया गावया, सोम्याक हरसिया, ताच्या पवित्र नावा होगडीक उसार्या. हालेलुया गावया, सोम्याक हरसिया, ताच्या पवित्र नावा होगडीक उसार्या. देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें. मनशाच्या काळजांतले अत्रेग आनी चिंतना पारकिता तसलें. हालेलुया गावया, सोम्याक हरसिया, ताच्या पवित्र नावा होगडीक उसार्या. हालेलुया गावया, सोम्याक हरसिया, ताच्या पवित्र नावाक होगडीक उसार्या. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजूचे उलोवण जाताच एक फरिजवानान ताका आपणागेर जेवणाक आपयलो. तो भितरसून जेवणार बसलो, पूण जेवणा आदी आपले हात पांय धुवन आसतना जेजू पोंतेर बसलेलो पळोवन तो फरिजे विस्मीत जालो. देखून समी ताका सांगूंक लागलो, पळया, तुमी फरिजे तुमची कोपां आनी ताटां भायल्यान नितळ करतात, पूण भितरल्यान तुमची अंतस्करण लुटीन आनी स्वार्थान भरला.
बोधनांतल्यान भायले कूस केल्ल्यानच भितरली कूस केल्याने देखून तुमचे लागीं कितें आसा तें तुमी दान धर्म करा तवळ सकडी तुमकां नितळ जातलें. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, साम्युएलाचो पयलो पुस्तक 16वा वसवर 7वी ओळ. ह्या ओळींत देवाचें उतर म्हणटा, मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस भायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. मनीस भायलें रूप पळयता पूण सर्वेस्पर काळीज पळयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, भायल्यान दिसचे तसले सबार रिती रिवाज ह्यो आमी करता, सभा संगती आमी करता, ते लोकांक दिसतात. पूण ही जावन चड म्हत्वाचें आमचें व्यक्तित्व, आमचे भितर कितें आसा तें. आमी सबार फोड वस्तू उपयोग करतना सरल तितलें गरजेचें न्ही, म्हत्वाचें न्ही, पूण तीर्ल न्ही जावन आमकां कितें उपकारा पडचें तें तीर्ल भितर आमी कितें खाता तें गटायचें सरल आमी खावन उडयता. पूण सबार पोटी आमच्या जिवितांत आमी सरलाक चड म्हत्व दिता, तीर्लाक म्हत्व दिना. ह्या खातीर सा पेद्रू तुज्या पयल्या पत्रांत 3ऱ्या वसवरांत 3ऱ्या वळींत 4थ्या वळींत आमकां अशें म्हणटा, तुमची सोबाय जायना हे भायली विणलेल्या केसांची, भांगरा शिंगाराची आनी न्हेसलेल्या आंगवस्त्रांची, बगार जाय ती भितरल्या व्यक्तित्वाची, दुलोब आनी शांत काळीज म्हणल्या अविनाशी मोतयाची, जी देवा मुखार अदीक मोलादीक. तुमची खरी सोबाय जाय भितरल्या व्यक्तित्वाची म्हणून सा पेद्रू आमकां कळीत करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां विचारूंक जाय एक सवाल, जें कितें हांव करता तें देवाक मानवता गी. सबार पुटी आमी विचारूंक पुरो हें हेरांक मानवता गी, दुसऱ्यांक सारकें म्हूण दिसता गी म्हूण तांकां, पूण ताचे पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो, जें कितें म्हजें जिवीत जावन आसा तें देवाक मानवचें जिवीत आसा गी. ही भोव गरजेचें सवाल आमकां विचारूंक जाय. आमच्या अंतस्करणाचो ताळो आमकां निरंतर जागयता. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें सोम्याची ती उतरां. त्या फारिजेवाच्या घरा जेजू जेवणाक गेल्ल्या वेळार थंयसर फारिजेव चड प्रामुख्यता दिताले तांच्या रिती रिवाजांक, कशें तांणी हात धुयचे, तांची हात धुवचे म्हळ्यार जेवणाच्या पयलीं आमी धुवच्या बरी न्ही, तांकां एक एस रितीन धुवंक आशिल्ली. पयलें ते बोटाचे मुखार, मागीर बोटां, मागीर हात अशें, आनी परत रिवर्स ऑर्डर अशें पुरा तांची रिती आसली. त्या रितीन तांणी पाळल्यार मात सारकें म्हणून. पूण जेजू म्हणटा चड गरजेचें तुमचें काळीज, तुमचें अंतस्करण, थंयसर कितें आसा तें पळयात. तें नितळ आसा गी, तें निर्मळ आसा गी. म्हणचे बुकांत आमी वाचता 4थो वसवर 20 आनी 3ऱ्या वळींत, भोव जतनायेन तुजें काळीज राख, कित्याक तातूंत आसात जिविताच्यो झरी. तुज्या काळजांत आसात जिविताच्यो झरी. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें काळीज, आमचें अंतस्करण जतनायेन राखूंक, थंयसर देवाचो तो खरो ताळो आमी सदांच आयकूंक, आनी त्या प्रमाणे आमची जिवीत आमी मानून हाडूंक आयच्या पवित्र बलिदानांत सोम्याचो आदार आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. पानसंको 40 44 D15. मोगाच्या नादान बरो, मोगाच्या दावान पेटो, हाडून आयन्याव काणिको, घे बापा मोगान त्यो. मोगान तुवें आमकां दिले, धन दिर्वे सगळे आमचे, वांटून घेवच्याक दुबळ्या मोदे, सांगलाय सोम्या आमकां तुवें. मोगाच्या नादान बरो,
मोगाच्या दावान पेटोवन हाडून आयल्याव काणिको घे बापा मोगान त्यो. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवें आमच्या सर्व तेसावांनी गरजा सोवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवें सर पदवीदार बापाक मानता तसलें जावन दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी नेमीक आमच्या नाक्या पयसुवेच्या दावाक सरस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या राया आनी शांती दिनारा, शांती आनी एकवट खुणायतल्या देण्याच्या रुपार तुज्या पुताचो यज्ञ आमी तुका भेटयता. हें बलिदान तुज्या भुरग्यां मदें एकवीत आनी एक मन घडून हाडूं म्हणून आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरस्वरातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कुळ तुवें रचलें. ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमे तुका वाखणता थारान मेळ्ळेली तुजी पर्जा आनी सर्गार एका काळजान तुका दिनवासता तुज्या संता भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोसून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय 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 जय. सर्गी तुका जय. बापा, संवसाराच्या सुरवेतावन आमी तुजे बरी पवित्र जावच्याक आमच्या बऱ्याक पडटा ते तूं सदांच करीत आयलाय. तुज्या पुता जेजू सवे आमी तुजी भुरगीं तर हांगासर एकवटलेल्या तुज्या पुता दुवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घालय आनी आमच्या देण्याचेर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडय. ताच्या पदवेन जावन ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आमी सांडलेली आसतना आनी तुजेशी परतून येवंक आमकां बोवळनातलें तेन्ना बोवडा मोगान तुवें आमचो मोग केलोय. तुज्या पुता जेजून एकलोच पातक नातलो जावनी आपणाकच आमच्या आदीन केलो. खुर्सार मरोंक तो तयार जालो. आपले हात सर्गा आनी संवसारा मदें विस्तारच्या आदी एक शाश्वत करा स्थापून करच्या वेळार आपल्या शिसां बराबर पास्क संभ्रमूंक तो जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातस ताणें दाखा वायनान भरलेली काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें.
हे म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू आमचे पास्कनी सरणात असली शांती देखून तसो उडास करून ताचे मरण आनी पुनः जिवंतपण आमी समरमता आनी ताच्या येण्याच्या बागी दिसाक आमी आशेन रावता. देखून विश्वास आनी खऱ्या देवा मनशांक तुजी इस्तगत नव्यान जडून घेतल्या तेच बली आमी आतां तुका समर्पिता. कनवळा बापा, जांकां तुवें जेजू क्रिस्ताच्या एका बलिदानांत वांटो दिलाय तांचे तुजी दयाळ नदर घाले आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भेद आनी वेगळ्या आसा नातलेल्या एकच कुडीन तांकां एकठांय. फ्रांसीस आमच्या भगियन बापा, पिटर पौल आमच्या गोळी बापा कडेन मनाच्या आनी काळजाचे एकवटांत तूं आमकां सांबाळय. काकुलदारा देवा, आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणींक तुज्या गोपान घे. एक दीस सांचे बराबर आनी हांव मोरये आनी धर्मदुता संगती भगिवन कशें तुज्या भगिवंता मदें सर्गा तुज्या मुखार आसतल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा. हो वेळ पावासर तुज्या राजाची वाट बराबर तयार करूंक आमकां तुजो आधार दी. तेन्ना कुसडेपणांतली सुटलेली नवी रचना जावन ससनाक जिवंत आसलेल्या जेजू बराबर तुका आमी खरेपणी दिनवासूंक पावतल्या. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाक मानवोची नितळ निर्मळ जिनी आमी जिवोवच्याक सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारी. सर्वेस्परा, सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, सर अनवरांतली, सतराच्या कुस्तेपणांतली आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेक दिलांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या राजवर्ती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर कुटुंब जावन जमलेले आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दितां. आमच्या पातकांचे न्हय सम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुका मानवोचे जिणी जिवंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशा प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटां सांबाळ. जो जियेता राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माय मग सोगूत जावन सम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवता. आमचे ते जरते आनी कास्तारीन जावं पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मोतीक भलायकी आनी वकाय जावं. पळय आमचो समी जेजू क्रिस्त आमा पातक्या पासत संवसार येवन खुर्सार मरोवन पुनः जिवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो.
हिस्से देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटान जिवचे आमी सर्व सुभागी सोम्या तुमी दिवचे म्हाका फोवना पुदिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन. पांचांको 55 55 E15 मोच्या मोगान बरून सोम्या काळजान येताय तुकास म्हाका दिवून जिणी नंदन करताय स्वागत मोगाळ सोमिया काळजान ये म्हूण मागता म्हाका तुका दिवून तुजे तैक जाता काणान तुज्या पोस्ता कुर्पे जरला भोयता सुकून गेल्या शेळिया गोपान पाटी घेता. सोमी आमच्या काळजांत आयला ताचे एक वरचें भाग ताणें आमकां फोव केला वरत्या मोगान ताचे कोटां रावूंक ता स्वादार आमी मागया. मोगळा जेजू तू बो पवित्र सक्रामेंतांत करोस हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता करोस हजार आसाय म्हूण हांव पाती येता हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसाद्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे ताव न्हू केदिकच हांवें वेगळा सार जावंक तूं म्हाका सोडी नाका आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दिवन ताणें आमकां दवरल्या ती शांती आमचे मदें बाळगूंक आनी ती सोमेस्तांक पावोवच्याक वावरूंक तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमकां भर जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पांचांको 68 68 G1. क्रिस्ता संगी समकोया संसारा बोरी कोबार परगट्या सरलोका प्रीतीन शांतीन जिव्या समाजान उतरान करनेन साक्ष दिव्या क्रिस्राया भाऊ भयणी परी एक पोटान धाटाम धावनाम जिव्या आमच्या काळपांत आमचे भोंवती क्रिस्ताचे रास परगट्या मोगान सेवेन स्वार्था विणे जीवन आमचे जियेव्या अनवारांनी समस्यांनी सोमयाचेर मात पातयेव्या क्रिस्ता संगी जियेव्या संसारान बोरी कपार परगट्या सरलोका.